कितलेच दीस जाले आमी आयकता की तालिगांवान उदकाचो इशू जाता आनी हो इशू आमी कितलेच फावटी लावन धरलो. जे चीफ इंजिनियर आसा वॉटर सप्लायचे तेंचे कडेन आमी गेले, तेंच्यांनी सांगलें बेगीनच्या बेगीन जो हो इशू आसा ते सॉल्व करतले. ताच्या मागीर आयज आमी जी पंचायत आसा तालिगांव पंचायतीच्या सरपंचा कडेन मेळ्ळे आनी सरपंचा कडल्यान जाणून घेतलें की एक्चुली एक्शन कितें जाल्या, कारण खुबशा लोकांक उदकाच्या इशू खातीर तालिगांव त्रास जातालो आनी जे टँकराचें उदक आसा ते तांकां पावयताले. तेंची पायपलायन जी आशिल्ली ती पिड्ड्यार जाल्ली. मोस्ट ऑफ द लँड्स पळय आमचे न्यू पायपलायन तेणी ती कनेक्ट केलेली आसा ती ऑलमोस्ट कालच्यान रेडी जाल्या. चडशे लोकांक कालच्यान उदक येवंक स्टार्ट जालां आनी इवन द प्रेशर कितें आसा पळय तो मातसो मोठो येवन मेवता म्हणून तेणी सांगल्या लोकांनी. पूण तो एरिया अफेक्टेड आसा न्हू, थोड्यो आजुनूय जावना ते पायपलायन. ऑलरेडी इट इज कनेक्टेड व्हडले भाट ते सायडीच्यान कनेक्शन जालें. सो थोडे बरो उरलेले आसा बिकॉज तांकां पळय ती लायन मेळोन आसली देखून मातसो टायमूय गेलो तितून. आनीक तेणी सोमती जाता ती न्यू पायपलायन घेतल्या सो दॅट इट शूड नॉट बी अ प्रॉब्लम. आनी इट वॉज अन ओल्ड पायपलायन वीच इज गिवन अ न्यू कनेक्शन, चेंज केल्या पायपलायन. पूण कितले दीस लागतले आजुनूय तांकां, जे बाकीचे थोडे लोक उरल्यात जेंकां आजुनूय उदक पावना, ते हो इशू केन्ना मेरेन सॉल्व जाता? ऑलमोस्ट आतां सॉल्व जावंक येयलो, एक ह्या विका भितर जावंकूच जावं. त्रास पडले, लोकांक त्रास पडले, टँकरांकूय लागून त्रास पडले. कित्याक एकल्याक धाडटा तो भरता, दुसरो येता म्हटल्यार मातसो टायम गेलो, त्रास जाले. लोकांनी आपणाचें सजमून घेतलें आमकां बिकॉज वॉट एवर वी आर डुईंग इट इज फॉर द पीपल सेक ओनली वी आर डुईंग सो दॅट इट शूड नॉट बी अ प्रॉब्लम फ्युचर ऑल्सो. ओके, सो आनी अशें तुमी आयडेंटिफाय केले आनी अशें बिकॉज ऑफ पायपलायन आतां येदो व्हडलो इशू जालो तांकां, सो अशें आनी खंय खंय पायपलायन इशूज आसतले, सो ते तुमी जे चीफ इंजिनियर आसा वॉटर सप्लायचे तांचे कडेन उलोवन आयडेंटिफाय करूंक लायले? आयडेंटिफाय म्हणजे आमी पळय आमच्या मार्केटांसान आसलेले तेन्ना व्हडले बटन आसलेले, बोर बाट आसलेले, दॅट इज ऑलरेडी बीन सॉल्व विथ द न्यू पायपलायन. म्हणजे तेणी आनी टायमूय वेस्ट करून रावंक ना. सो दॅट इट इज द बेस्ट थिंग. आनी आमी आमच्या टीम वर्कांनी डिसायड केलें इट इज द बेस्ट थिंग टू चेंज द वॉटर पायपलायन. आनी इट वॉज द ओल्ड कनेक्शन ऑल्सो पास्ट सो मेनी इयर्स इट वॉज नॉट चेंज. So those pipelines have also been changed and connected to a new pipeline so that in future it should not be a problem again and again to do the work, road cutting अशें परत जायना जावपाक. सो समतेच ते करून घेतलेले आसा. सरपंचान सांगला की ह्या विका भितर जो हो इशू आसा तो सॉल्व जातलो आनी तशेंच तांच्यांनी बाकीचे सगळे कडेन आयडेंटिफाय केल्ले खंय तरी पायपलायन नव्यो घालपाच्यो गरज आशिल्ल्यो त्यो सगळ्यो रिप्लेस जाल्या म्हणटा. आनी ह्यान फुडें हो जो उदकाचो इशू आसा तो तालिगांव जावचो ना म्हणून जी तालिगांव पंचायतीची सरपंच आसा तांणी आमकां सांगला. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.